आमकां जी आज आमी मिटींग आपयली की आमकां अप्रुवल येवनाशिल्लें जे एक्सटेंशन आमचे डेली वेज वर्कर म्हणजे एक्सटेंशनाचे अप्रुवल येवनाशिल्लें पूण आमी आज मिटींग आपयली आनी ती मिटींग सोंपताच डिस्कशन चालू आशिल्लें आनी ती मिटींग सोंपता तेन्नाच सोंपली आनी आमी भायर सरले तेन्ना आमकां अप्रुवल आयलें ECIचे अप्रुवल आयलें की आमकां एक्सटेंशनाक आमकां तुमी अप्रुवल दिलें आनी म्हणून म्हाका दिसता आज हे मिटींग सोंपतकीच हांव ECIन जे अप्रुवल दिलां ते आमकां टायमार आयलें आनी तेच्या मिटींग सोंपतकीच इमिजिएटली आमकां अप्रुवल आयलें सो हांव तुमकां परत एकदां तुमी आयले तुमकां म्हायती दिवपाक तुमकां परत आपयलें की आमकां मिटींग सोंपतकीच इमिजिएटली आमकां ECI अप्रुवल आयलें सो आमी आतां ECI अप्रुवल येतकीच आमकां आतां कांयच इश्यू ना ऑलरेडी आमी डिसिजन घेतिल्लें पूण आतां ECI अप्रुवल येतकीच आमकां आतां पेमेंट करपाक आतां पेमेंट करतले कितले वर्कर्स आसले टोटल 83 वर्कर्स आशिल्ले 83 वर्कर्स आशिल्ले तांकां आतां पेमेंट आमी घालतले तो म्हणल्यार तांचो पेमेंट म्हणल्यार 1 म्हयन्याचो उरलो काय कसो गेलो म्हणजे एप्रील म्हयन्याचो आशिल्लो कॉन्ट्रॅक्ट सोंपलो तांचो केन्ना एप्रिलान सोंपिल्लो सो आमी एप्रिलान ECI अप्रुवल आमी लेटर केल्लें कोड ऑफ कंडक्टा लागून उरलो तांचो उरलो कोड ऑफ कंडक्टा खातीर उरिल्लो पूण आतां मिटींग आमी तेच्या खातीर आपयली कितें करपाचें अप्रुवल येवना तांकां पेमेंटूय करपा जाय आनी ते एसेन्शियल सर्वीस आमची डेली वेज वर्कर आमचे मार्केटान वता आमचे गटर क्लिनिंग आसता आमचे ड्रायव्हर आसता जे वेस्ट आमचे केरिया प्लांटार व्हरता सो त्या खातीर आमी इमर्जन्सी मिटींग आपयली आनी तेजेर डिसिजन जालें तेन्नाच आमकां सोंपतकीच आमकां ECIचे अप्रुवल आयलें तुमी डिसिजन कितें घेतलें सो आमी तांकां ठरयलें की तांकां पेमेंट करचें अशें आमी एक डिसिजन घेतिल्लें पूण तेन्नाच ECIचे अप्रुवल आयलें सो आतां ECI अप्रुवल बरें जालें सो आमकां आतां पेमेंट करपाक कांय इश्यू ना सो वर्कर्सां लागून कितें प्री मन्सून वर्काक बीन लागून कितें इफेक्ट जालो तुमकां म्हणल्यार कामां बीन कितें ना ना आमचें कांयच काम उरना आमचो प्री मन्सून हांव सांगता की आमचे फूल 15 वरां आमचे गटर्स क्लीन जाले आमी आतां सेकंड रावंड चालू आसा मॅक्झिमम आमी केले आनी परत आतां सेकंड रावंड सुद्दां आमी सुरू केलो सो गटर्स क्लीन सगळी आमची जाली फर्स्ट मार्चान कितें सुरू केला आमी तो आनी एका फावटी 2 वार्ड घेताले 15 आनी 1 आमचे टोटल 15 वार्ड 15 वार्डां आनी 1 वार्ड हे सायमल्टेनियसली आमी सुरू करताले आनी इवन आमी अपोलो बेकरी कडेन नाला आसूं ते सगळे थंयचे गटर सुद्दां आमी निवळ केला आतां फक्त डिसिल्टी मागीर जातली कोड ऑफ कंडक्ट जातली टोटल 15 वार्ड तुमी केला म्हणटा क्लीन परत सुरू केले परत सेकंड रावंड आमी सुरू केला कितें उरलें जाल्यार परत क्लिनिंग म्हणल्यार 80% काम जालें हय फूल जालें फूल 15 वार्डान काम जालां परत आमी परत सुरू केला सो ह्या फावट फोंड्या म्हणटा फ्लडींग जावपाचें काय ना गटर तरी आमी सगळें निवळ केला आनी इवन नाला आमी आतां ते आतां पावस जावन आतां कोड जावनूच आमकां करचें पडटलें टेंडर बीन ते मागीर कोड जावनूच जातलें नाला डिसिल्टी WID करता डेली वेज वर्कर तांकां आयज पेमेंट ना जातलो की आमकां ECIचे अप्रुवल आयल्यात मिटींग सोंपता तेन्नाच सोंपलें की ECIचे अप्रुवल आयलें Monday, someone meeting with Monday. Well, आमचो प्रश्न केला तो धांवतना इतले वर्स आमी रिक्शन दिना फकत येना पयला आतां कितें व्हडले रोड येता व्हडले झाडां येता कितें ती कट दिवपाक आसतना 4-4 किलोमिटर हय मेळटा स्वामीर तशें न्ही बायक पयल्या झाडां सोळे केळी घातल्या तेका डेली हाडप डेली कितले पडटा बरें बरें हेजे पयलीं तूं म्हाका फोन करता मरे
कितें म्हणटा तुमी पेमेंट तांकां मेळोंक ना म्हणटा आनी ना आज आमी ती कॉन्सिल मिटींग आपयल्ली कित्याक इलेक्शन कोड आशिल्लें तेन्ना आनी ते आमी नेमीक बी धाडिल्ले रिगार्डींग एक्सटेंशन आनी आतां आमी ऑलरेडी डिसिजन घेतलें कॉन्सिलान तांकां पे करपाक सो पेमेंट जाता कितलो म्हयन्याचो उरला काम डावन ना एकूच एप्रिलाचो हां आतां मेचो जुनान न्ही ना पण म्हाका दिसता इलेक्शना प्रोसेसा लागून तेंचो पेमेंट उरलो काय म्हणटा जेन्ना ते आमी धाडिल्ले न्ही तेच्या खातीर ते मातसो उरलो सो आतां कॉन्सिलान आमी घेतले न्ही डिसिजन पण वेरेज बाकीच्या मुन्सिपालिटींत म्हाका दिसता ऑलरेडी पेमेंट जालो म्हणटा पण फोंडा मुन्सिपालिटी कित्याक एक्सटेंशन आशिल्लें जाल्यार म्हाका खबर ना ना म्हणटा आतां तुमचोच एक कावन्सिलर म्हणपालो की फॉलोअप जावना म्हणटा सीओन जे फॉलोअप करूंक जाय आसले पळय ते जावना म्हणटा तेका लागून पेंडींग उरलो काय म्हणून पेमेंट आमी ऑलरेडी 4 ते 5 एप्रिलाक ऑलरेडी लेटर केले हाका टू DMA आनी मागीर ते इलेक्शन कमिशन ऑलरेडी आमी एक्सटेंशन अप्लाय केल्ले 1 एप्रिलाक सो फॉलोअप जाला पूण आनी मागीर आतां आमी कॉन्सिलान मिटींग डिसिजन घेतले आयज स्पेशल मिटींग घेवपा लागून कारण कितें काय म्हणटा ठीक आहे तेंचे पेमेंट आशिल्लो न्ही तेमी आतां एप्रिलाचो पेमेंट मेन जावना न्ही तेंचो आतां डिले जालो न्ही सो अप्रुवल येवना आशिल्लें आतां एकदा डिटेल दिता आतां कितें जालें डिसिजन केन्ना पर्यंत तांकां पेमेंट जातलो आतां जातलो न्ही आज आतां दिता आजूच दी म्हणलें तांकां आमी ना आतां हो मुन्सिपालिटी फंडांतल्यान कचरा प्रकल्प कचरा विशयी कितें आसलें कचरा विशयीचे कितें मतां डिस्कशन कचऱ्या ते रिगार्डींग दी MRF फेसिलिटी जी आसा पळय आमची तेन्ना आमकां 3 एजन्सीज आयिल्ली तातूंतली एक एजन्सी आमी कॉन्सिलान आमकां प्रेजेंटेशन केलें सो एकटो आपल्याक परवडना म्हणपालो सो दुसरो एक रिसी टीम आसा तेणे जाल्यार आमी MRF फेसिलिटी जी आसा आमची हांगा केरिया प्लांट सो ते सेग्रिगेशन करता थंय तेमी घेतले आनी कॉन्सिलाक तें प्रेजेंटेशन केलें आनी आमी करता म्हणपाले फ्री ऑफ कॉस्ट आमी ते सगळें मॅनेज करता आनी तेणी काम सुरू केलें पूण तांकां आतां दिसून येलें तेंचे कडेन तें जमना सो तेणी आमकां एक मंथ नोटीस दिली इलेक्शन पिरियडा आसतनाच सो एक नोटीस दिल्या कारणान मागीर आमकां तेणी आतां 4 जुनाक तेंचें सोंपता सो त्याच हातून एक वन अर्थ फावंडेशन जी पणजे MRF फेसिलिटी रन करता ती पणजे ऑलरेडी तेंचें काम चालू आसा सो ड्राय वेस्ट ते कलेक्ट करता आनी ते सेग्रिगेट करता आनी बरे पद्दतीन तेंचें जें काम चालू आसा तेणी अशें प्रेजेंटेशन आमकां हें दिलां कॉपी लेटर्स फूल प्रेजेंटेशन आनी आज तेणे आमी ते घातलें की ते आयला इंटरेस्टेड आसा करपाक म्हणून आमी कॉन्सिलान मागीर तांकां सांगलें की आमी आमचे ME आनी JE ते वचून तेंचे पळयतले फेसिलिटी कशें रन करता ते की आमी बेश्टे दिवपाचें ना की ऑलरेडी रिसिटीन आमकां केलें आनी आतां ते तेणी आमकां नोटीस दिवन ते आतां सोडटा तें जायना म्हणून सो हें अशें परत जावचें न्ही म्हणून आमी सांगलें की JE आनी ME कॉन्सिलान घेतलें की ते वचून पळोवपाचें तेंची फेसिलिटी म्हणजे कशी रन करता ती आनी ते पळोवन येतकीच ते आमकां नेक्स्ट वीक परत मिटींग आपयतले ते आमकां रिपोर्ट दितले आनी त्या नंतर आमी ठरयतले कॉन्सिल की तांकां दिवपाचें काय ना सो मागीर नाल्यार ते रिटेंडर टेंडरींग आतां ते 3-4 महिने जातले तांकां चड वेळ जावना आतां 6 मंथ जातले कलेक्शन आणि फक्त ड्राय कलेक्शन कलेक्शन सॉर्टिंग आनी सेग्रिगेशन वेट कितें करता वेट ऑर्डर आसा न्ही आमचे कोण करता हय ऑर्डर आसा आमची न्ही ती सुद्दां आसा तेंचे आतां 3-4 महिने तेंच्या सेपरेट कॉन्ट्रॅक्ट तो सगळें आसा सद्या आसा तो वेटाक सेपरेट कॉन्ट्रॅक्ट आसा प्रपोजल येयला हो प्रपोजल आयला कळ्ळें न्ही हो आयला आनी ते MRF फेसिलिटी इम्पॉर्टंट आमकां फेसिलिटी आसा की ती आमची ऑलरेडी केरियान चालू आसा पूण आतां हें सोडलें म्हणटकीर कितें जाता ते आपले लेबर घालतले सो आमकां तो खर्च वाचता सो ते तेंचे लेबर घालतले तो कॉस्ट ते बेर करतले सो ते केल्यार आमकां मातशें बरें जातलें पूण आपण कॉन्सिलान कितें केलां की परत अशें जावचें न्ही कोण येता आमी सोडून वता म्हणून आमी आतां तेजे पळयता फेसिलिटी वचून तो कसो करता तो तेजे नंतर मागीर आमी डिसिजन घेतलें ते रिपोर्ट येतकीर वन अर्थ फावंडेशन वन अर्थ फावंडेशन NGO ती पणजे काम तेंचें चालू आसा सो तेणें एक प्रेजेंटेशन म्हणून एक हें दिलें आमकां असो बुकलेट दिलें असो कशें काम करता कशें काम करता तेंचे कितें प्रोसेस तें दिलें तेणें सो ते आमी डिसायड करतले मागीर वेट आसा नॉर्मल हांगाच प्रक्रिया जाता हांगाच ते व्हरता न्ही ते ती ऑलरेडी एक आमची एजन्सी आसा न्ही जे टेंडर तांकां मेळ्ळा पळय
ते ऑलरेडी कलेक्ट करतात. तो इश्यू तो वेगळो इश्यू. पेमेंट हो म्युन्सिपालिटी फंडांतल्यान हां मुसळी फंड पयलीं कशें दिताले ना तिथे एक्सटेंशन आशिल्लें न्ही. एक्सटेंशन इलेक्शन टायमार ते तांकां आमी एक्सटेंड करता न्ही कॉन्ट्रॅक्ट न्ही तो एक्सटेंशन जाता तो रिन्यूअल जावना आशिल्लें न्ही. कोर्ट टायमार ना की आमीच करताले न्ही. कोर्ट आयले तेन्ना आमकां एक्सटेंड करपाक जायना जालें. कितले वर्सां टोटल ते अरावंड तुका ते एक्झॅक्ट दिता 100% आसा तूं एक्झॅक्ट दिता फिगर कितले अमावंट जाता तो दिता. एक रावंड ऑलरेडी रेडी जालो. तूं पयला पावस पडलो पळय एकदम मदीं पावस पडलो तेन्ना इतलो व्हडलो पावस पडलो पूण खंयच तुमकां ब्लॉकेज दिसता. तुम्ही पयला आसतलें खंयच ब्लॉकेज नाशिल्लें की आमी मॅक्झिमम वेल एडवान्स आसा आनी सेकेंड रावंड आतां चालू केला. सो म्हाका दिसना आतां खंयच आमचे गटर खंय ब्लॉक आसतले ते सगळे आमी निवळ इवन अपोलो बेकरी कडेन गटर तुका जाल्यार फोटो दाखयता हांव. आमच्या वर्करांनी सगळे ते प्लास्टीक हें कितें आशिल्लें कचरो सगळो काडला. फोटो म्हाजे कडेन आसा. केन्ना कंप्लीट केलें तुवें काम ही केन्ना खंयच्या म्हयन्यात? ना ह्याच म्हयन्यान स्टार्टींग मार्चान सुरू केलें. एप्रील मध्ये सोंपयलें. आतां परत सेकेंड रावंड सुरू केला. तुम्ही आतां तिसऱ्यान सुरू केलो सगळी गटारां ना पळय 15 वडा खंयच हें ना सगळ्या वडांनी. आनी आतां परत सुरू केला म्हणून तुमकां खंयच ब्लॉकेज दिसूना उदक रस्त्यार दिसूना. इवन तो आतां कल्वर्ट आमी रेस करपाक सोदता तो हांगा उडपी कडेन तो आतां कोर्ट जावन सो डिसिल्टिंग ऑफ नालाज बीन ते आतां जातलें न्ही. ते पळय ते आतां कोड आसल्या कारणान ते आमी आतां ते हें जातलें कोड येतकीर सुरू जातलें कितें आतां. सो 3 मंथ्स ऑलरेडी सगळी कामां गटरां आमी सगळें जाल्या. म्युन्सिपालिटीचें आमी सगळें केलां. आतां फक्त ते नाला आसा पळय ते WRDच्या थ्रू ते एस्टिमेट जावन ते करतले. चडशीं आमची कामां जालां. ते बस स्टँडार ते उदक जमताले पळय पेट्रोल पंपा कडेन ते ह्या फावट कितें ते केल्या म्हणजे ते केल्या सगळें पळय पावस पडल्यान जावना पळय काय. ओके. कितें पावस म्हणटा म्हणटा कल्वर्ट वयर काडपा जाय रेस करपा जाय त्या खातीर आमी तो जातलें तें आमी रोखडें करून घेतात.